कांय पेरंट्स आपल्या मेल्ल्या आजाची म्हणजे ग्रँडफादर वा बापायची फादर हाची नांवां आपल्या भुरग्याक वा नातरांक दितात. थोड्यांक दिसता आसतलें की तशीं नांवां दिलीं की आपूण आवय बापायची आपल्या याद कायमची उरता अशें तांकां दिसता आसतलें. जे आदले जाणटे आसतात थोडे तेंची नांवां एक विचित्रच आसलीं. म्हणजे हांवें अशें पळयलां थोड्यांच्या आजांची नांवां ग्रँडफादराचें माळू म्हणून आसता, एकट्याचें नांव तर गुणो म्हणून आसलें, तर आनी एकट्याचें नांव लाडू म्हणून आसलें. आतां हे जे पेरंट्स जे आपल्या मेल्लेल्या आजाची म्हणा किंवा बापायचें नांव आपल्या चल्याक वा नातरांक दिवंक सोदतात ते मागीर आयडिया कितें करतात, तेंचें बर्थ रजिस्टर करतना गुणो उर्फ म्हणजे एलेस गणेश, लाडू उर्फ लोकेश किंवा माळू एलाईस मदन अशी दवरतात आनी तशेंच बर्थ सर्टिफिकेट रजिस्टर जाता. मागीर ते चिंततात अरे आतां भुरगो शाळेंत वयतलो तेन्ना कितें जातलें, जो गुणो जेचें नांव आसा तो जर शिकपाक गद्दो आसलो तर तेजो टिचर जो स्कुलान आसतलो तो म्हणटलो की आरे ह्या गुण्याचेर आमी तकली आपटूं, आतां हो शिकना आपूण कितें करूं. किंवा कोणाचें नांव समजा लाडू दवरलें, फुडें तो लग्नाचो जालो तेजे फ्रेंड ताका म्हणटले लाडू तुज्या लग्नाचे लाडू केन्ना दिताय रे. माळू कोणाचें नांव दवरलें जाल्यार ताका फ्रेंड बी कोण आसचें ना, सगळे फ्रेंड म्हणटले चूट दाखोवन ह्या माळूक कित्याक घरान हाडुया. फुडें तो लग्न जेन्ना जावंक वतलो तेन्ना ताका ताची बायल मदन म्हणून वळखातली आनी हांगा कितें आसतलें नांव माळू. ती म्हणटली माळू कडेन लग्न जावं. म्हणून मागीर ते पेरंट्स आयडिया करतात, एडमिशनाक स्कुलान वयता तेन्ना भुरग्यांचें नांव आपल्या बरयतना ते गुणू माळू लाडू अशीं न बरयता जी तांकां नांवां दिल्लीं आसता, दुसरी उर्फ म्हणजे एलियस महेश आनीक कितें कितें तीच दितात. आपल्या जाण्टेल्याचें जें नांव बरयलां बर्थ सर्टिफिकेटार तें दिना, दुसरें जें उर्फ एलियस जी नांवां दिल्या तीच थंय दिवन भुरग्याचें नांव शाळेंत रजिस्टर करतात. त्याच नांवान तो भुरगो शिकता, SSC जाता, ग्रॅज्युएट जाता. मागीर जेन्ना सर्विसेक तो वता किंवा पासपोर्ट करूंक वता तेन्ना ताची धांदल जाता की दोन नांवां आसल्या कारणान एक नांव खंयचें तुजें बाबा खरें आनी तुका उर्फ म्हणून तशें नाल्यार तुजें शिक्षणांत काय तुजें तशें ना. तुजें सगळीं जें SSCचें सर्टिफिकेट आसता, स्कूल सर्टिफिकेट, हायर सेकंडरीचें आसता, कॉलेजीचें आसता सर्टिफिकेटां तेजेर तुमचें एकच नांव येयल्लें आसता. पण बर्थ सर्टिफिकेटार तुमच्या आजाचें नांव आनी हें दुसरें तुमचें नांव जें नांव तुमचें शाळेन एडमिशन घेतना दिलां ती येयल्लें आसता. धांदल अशें जाता की तुमी जेन्ना वतात नोकरी खातीर किंवा पासपोर्ट करपा खातीर तर मागीर ते म्हणटा हें बर्थ सर्टिफिकेट सारकें ना, दोनूय तुजीच नांवां, अशें कितें जातलें. तेन्ना प्रोविजन आसा की मामलेदारा कडेन वचून तुमी डायवर्शन सर्टिफिकेट मागूं येता. डायवर्शन सर्टिफिकेट म्हटल्यार कितें, मामलेदार बरोवन दिता की गुणू एलियस गणेश हो एकूच मनीस आनी ते एकाच मनशाची दोन नांवां. इंडियेन तें बरें आसा, गोंयांत तर एकदम सोंपें काम कोणाचें नांव कशें आसून घालप थंय. पण इंडिये भायर जेन्ना वयता तेन्ना ताका त्रास जावं येता. तुमकां जरी कितलेंय प्रेम आसलें, माया आसली, आपुलकी आसली आपल्या आजा बद्दल म्हणा आपल्या बापाय बद्दल, तर तुमच्या नातरांक तुमच्या चल्यांक तुमी तुमच्या आजोबाच्या ग्रँडफादराच्या नांवान ताका उलो मारात. गुणू हांगा यो रे, माळू हांगा यो रे, लाडू हांगा यो, हें बरें आसा. पण बर्थ सर्टिफिकेट रजिस्टर करतना जें तुमकां दिसता मॉडर्न नांव एक तुमी जें चूज केल्लें आसता त्याच नांवान रजिस्टर करा. तुमच्या वाड वडिलांची, तुमच्या पुर्वजांची, तुमचे एन्सेस्टर ग्रँडफादर फादर कोण आसा तेंची नांवां भुरग्यांक दवरलीं म्हणून तुमकां तेंच्या बद्दल तुमच्या मनान खूब प्रेम आसा अशें जायना. बरें तेजी याद उरूंक जाय म्हणून नांव दिवचें कांयच गरज आसना. कित्याक याद कोणाची येता, जेंकां आमी विसरता तेंची याद येता. पण जेंकां आमी केन्नाच विसरना तेंची याद येवपाचो प्रश्नच आसना. खरें न्हय? तुमकां कितें दिसता?